आम्ही विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सौर पदवीदार देव आमचे काकूत करो आणि आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Soumya kaputka, Soumya kaputka, Krista kaputka, Krista kaputka, Soumya kaputka. Soumya kaputka. Mahima deva उत्सर्गी आणि शांतीताच्या इष्टा संसारी सर्वस्मरा देवा सर्गींच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वागणा. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता. सोमिया देवा देवाचे शेके तू संसाराचे पाप काढतात. आमची काबूल कर तू बापाच्या उजव्या पोचलाय. आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्या संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. सौर पदवीदार देवा आमच्या बापा तुझी अगणित पदवी भोवकर्ण पदक्यांची दया करून आणि तांकां बुकसाने दिवन तूं दाखयताय. आमा पदक्यांक सदां कनवळेन वागय आणि तुझ्या बसवण्याक सगळ्या काळजान आत्रेकोन सर्गींचे सुख आमी जोडिशेंक. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. गणन पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी सरेस्पोर एका खुपान सकला देवलो. तो मोइजे कडेन उलयलो आनी मोइजेचेर आसलेलो इल्लो आत्मो घेवन तो 70 मलगड्यांचेर घालो. आत्मो तांचेर येना फुडें ताणें प्रवाद केलो. दोग मनीस शिबिरांत रावुल्ले. एकल्याचें नांव एदाद आनी एकल्याचें नांव मेदाद. आत्मो तांचेरी आयलो. ते शिबिरांतले भायर वचोंक नातले तरी तांची नांवां हेरांच्या नांवां सांगता दाखल जाल्लीं. ताणें शिबिरांत प्रवाद करूंक सुरू केलें. एक तरणाटो मोइजेक ही खबर दिवंक धांवलो. ताणें म्हळें, येदाद आनी मेदाद शिबिरांत प्रवाद करतात. आपल्या तरणाटे प्रायेतावन मोइजेची सेवा करून आसलेल्या नोनाच्या पुतान
जशवान ताका सांगलें, मोयचे म्हज्या धन्या तांकां आडय. मोयचेन ताका जाप दिली. म्हजे पासत तो मोसरी जालाय. सरेस्परसो सगळो लोक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आनी सरेस्परान तांकां सगळ्यांक आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार बरें जातें. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संतो. सर्वेस्पोराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संतो. सर्वेस्पोराची शिकवण भोव बरी जिवाक ती गाठाय. सर्वेस्पराची नियमा मतीक उजवाड. नेणट्यांक ती जणवाय. जिवाची ती गटाय. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नीतीच्यो सर्वेस्पराची बेंबुरान बोपवी सदांच बाळता ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र तीन सगळे नीतीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संतो. तांतू मेळटा तुज्या सेवकांक करी जणवाय. तांकां पळो दिवन व्हड इनाम तो जोडटा. आपल्या सगळ्या सुखीची कोणाक वळख आसा. देखून नेणारपणांनी केल्ल्यो सुखी म्हाका भोगो. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संतो. गर्वान पदकांक पडूंक तुज्या सेवकाक तूं दिनाका. तसल्या पदक्यांनी मुजेर अधिकार सोलोवंक सोडिनाका. तेत्वा हांव निर्दोशी जातलो आनी महापदकांतलो मेकळो रावतलो. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संतो. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संतो. सांत जोकोबाच्या पुस्तकांतलें वाचप. भाव भयणीनो, तुमच्या मदल्या ग्रेस्ताक एक उतर सांगता. तुमची वयर येवची आसात त्या आनवारा खातीर तुमी रडा जाय आनी वेळाप करी जाय. तुमचो दुडू कुसून गेला. तुमची नाजूक मुस्तायकी सानसीन कांतायल्या. तुमच्या भांगाराक आनी रुपयाक माती केल्या. ती माती तुमची विरोध रुजवा जावंक पावतेली आनी उज्या बरी तुमचे मांस ग्रासितली. अंत लागीं पाविल्ल्या ह्या काळार तुमी दिरवी पुजाय नाकात. पळोवया,
तुमची शेतां लिवुल्ल्या वावराड्या बरी मजुरी दिनासतना अन्यायान तुमी दवरल्या. ती तुमचे विरोध बोब घालता आनी तांच्या हालहालाचे शब्द पुर्जीच्या दनयाच्या कानान पडल्यात. संवसारी तुमी गमातायन आनी कुशालायन जियेतल्यात आनी तुमची काळजां मासाक कातरच्या पुष्टी पाड्या बरी सरबेन वाडोवन संवराच्या दिसाक आयतीं केल्यांत. निरापराध्यांक गुन्यांवकार करून तुमी तांकां जिवीशी मारल्यांत. ती तुमकां आड रावोंक नात. देवाचे उतारये. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Christa jai jai. Christa jai jai, hallelujah. Christa jai jai, hallelujah. Christa jai jai, hallelujah. Christa jai jai. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. म्हाका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सौम्या. त्यावेळी जुआन जेजू लागीं म्हळें, मेस्त्री तुजे नांवी देंवसार सोडयतल्या एकल्याक आमी देखलो आनी तो आमच्या पंगडाचो न्हय देखून ताका आमी तशें करूंक आडवरलें. जेजून ताका जाप दिली, ताका आडवर नाकात. म्हज्या नांवान असर्यां करून दुसरेच घडये म्हजे विशयंत प्रचार करीत तसलो कोणूच ना. कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्हय तो आमच्या पक्षाचो. तुमी क्रिस्ताचे पटलावदार म्हणल्या खातीर कोणी तुमकां एक कोप उदक पिवंक दीत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगता ताचें इनाम ताका केदींच चुकचें ना. जो कोण म्हाका सतमंतल्या त्या ल्हाना पैकी एकल्याक पातकाक कारण जाता ताच्या गोमट्याक एक दांत्या पातोर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. तुजो हात तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातून उडय. दोन हात आसून येमकोणाच्या पालवनांत आसल्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास. एक हात आसून तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याक बरें. आनी तुजो पांय तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातून उडय. दोन पांय आसून येमकोंड्याच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास. थोंटो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याक बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कोंकून काड. दोन दोळे आसून येमकोंड्याच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास. एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राजांत भितर सरचें तुका कितल्याक बरें. थंय खवनी किडो केदींच मरना आनी जळतो उजो केदींच पालवना. देवाचे उतरये. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयर्लंड गांवांत एक काणी ह्या बरी आसा. थंयसर केदाळय
क्रिस्तवामध्ये, कॅथोलिकामध्ये, प्रोटेस्टंटामध्ये आणि जुदेवामध्ये जय चलताले. थंयसर समाधान नातलें. देखून एक पटी ह्या 3 समर्थेचे मुखेली सांगाता मेळोन ते तर्क करनासले कशें हे समाधान आमच्या देशाक हाडचें गे म्हूण. ते दाळे एक आंज बोडवो थंयसर दिश्टी पडलो आनी तो म्हणालो, समाधाना खातीर तुमी एकल्यान एक संगत देवा कडेन इसारयेत. तुज्या प्रकार समाधान हाडूंक मुख्य गरजेचें एक तूं इसार, देव तुका खंडी जावन दिता. आनीक पयलें प्रोटेस्टंटा कडेन इसारलें. तो म्हणालो, जर तरी ह्या कॅथोलिकांक पुरा नाश करशी जाल्यार आमच्या देशांत समाधान आसा. आनी आंजबडीवान इसारलें कॅथोलीक लिडरा कडेन, तूं कितें म्हणटाय? आमी क्रिस्तांव कॅथोलीक चड संख्यान आसाव, हे प्रोटेस्टंट उण्या संख्यान आसात. चड संख्यांक नाश करचें कित्याक? देखून प्रोटेस्टंटांकच नाश केल्यार बरें, त्या दाडा आमच्या देशांत समाधान आसा म्हूण. आनी तिसऱ्या कडेन इसारले जुदेवा कडेन. जुदेव म्हणालो, म्हाका कांय इसारूंक ना. तांणी कितें इसारलां तें तूं दी, त्या दाडा आमच्या समाजींत समाधान आसा म्हूण. मगाच्या भाव भयणीनो, आयची 3 मिसाचीं वाचपां आमकां आमच्या जिवितांत कशें समाधान हाडचें, कशें शांतीन आमी जियोवचें, आमच्या काळजा भितर कसो संतोश तो हाडून आमी आमच्या जिवितांत आसा करचो, ह्या विशयींत आमकां शिकोवन दितात. 3 संगती आमच्या जिवितांत आमी पयस दवरूंक जाय. पयलें जावन आसा मोसोर. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें, मोइजे ह्या लोकांक तांकां सांबाळच्या खातीर आनी बसयल्ल्या गाबाक व्हरून पावच्या खातीर देवान ह्या मोइजेक ताच्या स्पिरितान भरिल्लें. तो प्रायज जावन वेता आसतना लोक इतलो आसा तांकां सांबाळूंक कस जाल्ल्या वेळार देवान तांकां सांगलें, तुज्या स्पिरितांतलो थोडो स्पिरीत दुसऱ्यांक वांटून दी. आनी 70 जाणांक 70 पीपल ही चूज. आनी तांकां एक दीस आपयलें, तुमकां ह्या स्पिरितान भरची एक सेरेमनी करूंक आसा, तुमी सगळ्यांनी एका टेंटाक येजय म्हणून. आनी सकड आयले, 2 जाण मात्र येवंक ना. पूण उपरांत ते तांच्या कामाक गेले, प्रोफेताचें काम करूंक. आनी तें काम करता आसतना हे 2 जण येनातले, तेय तेच प्रोफेताचें काम करनासलें. त्या दाडा जोशुआन वचोन सांगलें मोइजेक, अळे 2 जण येवनातले, आतां ते प्रोफेसी करनासात, प्रोफेताचें काम करनासात, तांकां सोडूंक नजो. आनी मोइजे म्हणालो, तो स्पिरीत म्हजो न्ही, तें देणें म्हजें न्ही, हांवें तांकां दिवना, देवान सगळींच्या बापान तें दिलां. जर तर बापान ताका दिलां, आमी कित्याक आडकळ करची. आनी दुसऱ्या वाचपांत वांजेलांत आमी आयकलें, थंय जेजूक 12 जाण आपोस्तल आसले, 70 आनी 2 जाण शीस आसले. ते जेजूचो फाटलाव करनासले, पूण त्या वेळार एकलो मनीस थंयसर आजापां करनासलो जेजूच्या नांवान. आनी त्या वेळार एक आपोस्तल वचून जेजू कडेन सांगता, अळे तो आमचो फाटलाव करिना, पूण तुज्या नांवान तो जायतीं आश्चर्यां करनासा. आनी जेजू सांगता, कोण म्हज्या विरोध ना, तो म्हज्या सांगात आसा. जर तर म्हज्या बापान ताका तें देणें फावो केलां जाल्यार तो करून दी, आमी ताका आडकळ करची नाका. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या दिसपट्टे जिवितांत कितें घडटा, एकलो बरो जाल्ल्या वेळार, ताच्या विशयींत बरें उलयल्ल्या वेळार, आनी तो आर्थीक स्थितींत वयर आयिल्ल्या वेळार आमकां कितें भोगता?
जायते बटी मोसोर भोगता. आमी ताच्या विशयंत बरें उलोवचें मने करता, फाड उलयता, आनीक ताका खंयच्याय तरान कश्ट येवच्या खातीर येवचे बरी पळोवचें सोडून ताच्या विशयंत शिफारस उलोवची, ताचे विशयंत बरें करचें जायते पटी आमी करिनासतना रावता. आनी दुसरें जावन आसा आनीतपण. दुसरें संगत आमी आमच्या जावन पयस करी जाय आसची आनीतपण. आनी दुसऱ्या वाचपांत जुआंव आमकां सांगता, जाकोब आमकां सांगता कठीण उतरांनी, केदाळा तूं आनीतपणान दुसऱ्यांच्या जिवितांत आडखळ हाडताय, दुसऱ्यांच्या जिवितांत दूख हाडताय. प्रत्येक जावन ताका कितें दिव्यांगी तें दिनासतना, ताची मजुरी दिनासतना, ताचो सांबाळ दिनासतना 100 वर्सांनी ताका कश्ट दिताय, ताचो ताळो उगेत रावना, ताचो ताळो देवाक आयकता. देव वो ताळो आयकलो ताका खंडीत जावन बेसांवांनी बरोना. देखून आनीतपणान ग्रेस काय आमी जोडल्यार ती ग्रेस काय आमचे ते उरना. आनी प्रत्येक जावन निमाण्या दिसा ही ग्रेस काय कोणूच आपणा सांगाता घेवन आनी एका जिविताक वसना. देखून आनीतपणान कितेंय आमी करता जाल्यार तें आमी पयस करूंक जाय, आनी आमचें जिवीत नितीन आनी सतान आमी मांडून हाडूंक जाय. आनी तिसरें जावन आसा स्कॅन्डल, दुसऱ्यांक पाड देख दिवची. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें ती कठीण उतरां सोमयाची. जर तर तूं हेरांक स्कॅन्डल जावन आसाय, प्रत्येक जावन ल्हानांक आनी भुरग्यांक नेणट्यांक तूं स्कॅन्डल दिताय, आनी तांकां तो सांगता तुज्या गोमट्याक एक गाण्या पातळ बांदून तुवें दर्यांत उडचें बरें, म्हळ्यार ताका बचाविना, म्हळ्यार तो खंडीत जावन मरता. मोरज आसा ताणें ह्या संवसारांत समाजीन जिवंक ताका हक्क ना म्हणलें बरें. उपरांत तो सांगता जर तर तुजो हात पातकाक कारान जाता जाल्यार कातून उडय, तुजो पांय तुका खंयच्याय वांगट्या वाटेक व्हरता जाल्यार तो कातून उडय, आनी तशेंच तुजो दोळो पातकाक कारान जाता जाल्यार तो कोंकून काड. एकाच पांयान, एकाच हातान, एकाच दोळ्यान आमी सर्गीच्या राजांत रिगचें बरें म्हणून ही सोम्याची कठीण उतरां जावन आसात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत कितें करता, आमचें जिवीत बरें जायचें, आमी संतोशान जिवच्या खातीर भुरग्यांक तुमी बऱ्या तरान वाडयतात, बऱ्या इस्कालाक व्हरचें आनी तांकां सगळे तरांच्यो सवलती तुमी दितात. पूण ह्या दिसांनी आमी पळयता भुरग्यांची वाडोवन येतना तांच्या काजारी बेसांत जायते पटी आमकां कश्ट येवचे, आनवरां येवची आमी पळयता. थोडे तुमी आयकलां एका म्हयन्या उपरांतच डायवर्स, आनी थोडे पटी काजार जाल्या उपरांत थोड्या वर्सांनी वेगळा सार जावचें. तें हें खंय गावन वेता, कशें येता हें. आमी सकट भुरग्यांक दिलां, मोग दिला, पूण आमी कितें दिवना. हे मौल्य तें गूड एग्जाम्पल आमी दिवना. आवय बापायनी सांगल्यार मात्र पावना, तांकां बरी देख दिवंक जाय. ती उणें आयकतात, चड पळयतात. देखून आमच्या जिवितांत आमी भुरग्यांक आनी हेरांक बरी देख जावन जिवंक जाय. एक टिचर क्लासींत समर्थ विशयंत शिकोवन दिताली. त्या दाळा तिणें विचारलें ऍपला भितर कीड थोडे बटी आसता, खंय जावन ती कीड येता. एका 5व्या क्लासीचो एक चेरको भुरगो म्हणालो ती कीड भायर जावन येता. भायर जावन येता जाल्यार ताका एक दंपळो आसा जाय, आनी तो ऍपलांत एक दंपळो ना, तर कीड खंय जावन येता.
निमाणे टिचर्स म्हणाली ती फूल जात असताना ह्या फुलाचेर एक क्रिमी येवन थंयसर तांतयां दवरता. ती तांतयां थंयच व्हड जातात. फळ वाडोवन येताना ती तांतयां वाडोवन येतात. थंयसर कीड उब जाता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जायते बटी असली ल्हानशी कीड ह्या ल्हानशा तांतयां मरिपात आमच्याच कुटुंबांत ती उब जाता. देखून आमी आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यां बाळांक व्हड करता आसतना तांकां नैस सकड दिवचें, तांकां प्रत्येक जावन बरें शेगुनांनी वाडोवचें, समाजींत कशें चलोवचें म्हण आमी शिकोवचें, तांकां इल्ले कश्ट तुमचे कश्ट कळीत करचे. ह्या वरवीं ही भुरगीं बरीं वाडटात, शेगुन्यांनी वाडटात आनी संवसारांत कुटुंबांत जिवंक ती तयार जातात. तर आज आमी ह्या 3 वचपा विशयांत आमी नियाळ करतना 3 संगती आमच्या मोतींत घट करून दवरया. पयलें, आमी आमचें जिवीत आमचे नितीन सतान जिवंक, प्रत्येक जावन आमचे ते आजचे तो मोसोर पयस करूंक. आनी दुसरें, आनीतपणाचें कितेंच आमी करनासतना नितीन सतान जिवंक. आनी तिसरें, कोणाकच स्कॅन्डल जायनातले बरी आमी आमचें जिवीत मांडून हाडूंक. तो जेजू क्रिस्त आमकां ताच्या कृपेर आनीक ताच्या बेसावांनी बरोवन दी म्हणून मागया. आमेन. उबी रावया. आमचो बोबाट एका निजा देवाते आमी उक्तो उसारया. सतमंता सपदेरा बापा आनी तुमच्या रसनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकट्याच आमच्या सुम्या जो पवित्र गबी समलो ओंकार मुरीदान जल्मलो पावस तांकां कसले ताका कुसार धाडलो तो मेलो ताका केपेलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो सरकार सोडलो पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तेन्ना जिवे आनी मेल्ल्यांचे मनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातक्यांचे भक्षणे कुडीचे जीवन पावन सासणाचे जिवीत आमेन. मोगाचे न्हय कलतेपणाच्या स्पिरितान बरोवन देवा बापाची ससाय मागोवन आनी सोम्याच्या उतरांचेर बरवसून सोर आमची प्रार्थना बापा समोर दवरया. बापा, पोय सभेच्या मुखेलांनी तुझे सोडवणेचे मिसांव जारी करूं खरी जाणवाय भावार्थ आनी शाणेपण दी. तांचे तब्येन दिल्ल्या भावार्थ्यांक सेवेच्या स्पिरितान वाडोवंक गरज असो कलतेपणाचो शगून तांचे ते रस म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. राष्ट्रांच्या मुखेल्यांनी लोकांचो मुळावो गरजो समजून कश्टान सांपडलेल्या परजेक बरें जिवीत लाभूंक तांकां कृपा दी. स्वताच्या आडाळिता मुखांतर परजे समाधानाचे आनी कलतेपणाचे रास स्थापीत करूंक तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आधुनिकतेच्या संवसारार शिंपडून गेल्ल्या सर लोकांक तुजी वळख लाभय. संवसारी गरजांक बुलानासता आत्मी जिणे कुशीन खऱ्या कलतेपणाच्या स्पिरितान वाडोवंक जाणवाय दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध पिढ्यान कश्टांच्या लोकांक तांचे कश्ट धैर्यान आनी कलतेपणान स्विकार करूंक तांकां आदार लाभय. तशेंच पिडेसाची जतन करतल्यांक तुज्या दैवीक बेसवांनी बोर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व जाणांनी तांचे जिवीत संवसारी कुशलायेक लब्ध नासता आत्मीय जिणे मुखांतर फळाभरीत करून कुटुंबाच्या आनी समाजाच्या उदारगतेक वावरूंक तांचे ते कलतेपणाचो शगून रस म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकारिस्ताच्या मेजा भावार हजर जाल्लेल्या आमी क्रिस्ती भावार्थाच्या एकतारान वाडोवंक आनी पोय सभेची देखी प्रमाणे एक पिरगज कुटाम बांदून हाडूंक आमकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या खासगी गरजा खातीर आतां आमी मौनपणी मागया.
सर्गींच्या बापा कलतेपणानं आम्ही उसारलेली मागणी मानून घे. तुझ्या देखीन सोलोंक आणि आमचो बोबात जिवितांत रुता करूंक जाय आशिल्ली कृपा तूं फावो कर. हे मागणे आम्ही करता तुझ्या पुता जेजूचे नामी. आमेन. स्वीकार कर बापा वायंगतांचो हात नायल्या स्वीकार कर बापा आमकां साथ भेटयता स्वीकार कर बापा जीवन है पावन कर दयाल मोगाळ बापा स्वीकार कर काणीक मोगाची तांचेर कृपेशी वोर दैविक देणी सर्गींची स्वीकार कर काणीक मोगाची ओ तांचेर कृपेशी वोर दैविक देणी सर्गींची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर्पतेदरा देव बापाक मानता तसलें जा म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या अख्ख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वस्वर मानून घे. कनवळ्या देवा, आमी तुका उमथोन ते जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं ती आमकां सगळ्या देण्यांची निरंतरी वावणी जर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारोया. आमी ते सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन मसोया. वर्षामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पतेदरांनी सस्ताच्या देवा सवकाळी आनी सतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आमकां मर्यादावन जल्म घेतलो. कुसाचें मरण सोसून सस्नाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनः जिवन जावन सस्नाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सस्ना सर्गींच्या सोदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Serves por tu
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यात धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोन समर्पूंची. त्याच बरी जेवण जाताच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सस्ती कराराचें रगत, फातकांचे बुकसाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशा बसोत ते वरावतले, हे म्हज्या उडासाक करात. Bawat sagot bogotoya. सम्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता, तुझे पुनर्जीवन पोळ आम्ही परगटता, तुझ्या वेगळ्या सम्या जेजू बापा, जेजूच्या मरणाचा पुन्हा जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पजळीक मुखामोळो पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरी देवाचे माये सांगाती, सांजुचे तिचो पोती, भाग्यवंत दोनमत आनी चौकाडी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपोदवेदार बापा सवंदनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरेंद्राची आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां शिकयलें तें मागणें परतून आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरेंद्र जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशा नातरितेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोनदूतां म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सौम्याची शांती आनी समाधान सदांच तुमचे समय आसूं. तुमचे समय आसो. आमच्या माय मगसो गुर्तू जावन एकामेका शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटलेले आमका शांती दे. मोगाळ भाव भयणीनो ओ जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी समेस्त बागी. सम्या तुझ्या पितरांचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांतच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. Tukas maka
तुझे स्वागत तुका काळजांत म्हज्या आत्म्याक म्हज्या निगडा तुकाच म्हाका ओपून दिताय आत्मीक काळजांता प्रार्थया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आमच्या आत्म्याच्या तशेंच कुडीच्या सोर वायटांक ओ क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक वखद जावं अशें ह्या रितीन जेजूचें मरण संभ्रमून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच सरकार ताच्या वैभवांत आमकां वांटो मेळ्ळो हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सोपदीदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर ताची आशिर्वादां बोतो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडुकार गुणाचे वाटे सम्या म्हाका चलय कुर्पे देण्यान तुझ्या आत्मो वचून बेसांव घालून तुझे सनस म्हाका माग शेळें काळीज हे मोगान तुझ्या पेट कष्टांत वासताना जामुजो वादार पण मोजे करताना दयेन म्हाका तुरा कष्टांत वासताना जामुजो वादार पण मोजे करताना दयेन म्हाका तुरा शेगुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका चलय कुर्पे देण्यान तुझ्या आत्मो मोसोन बेसांव घालून तुझे सदांच म्हाका वाग शेळें काळीज मोगान तुझ्या पेट मोगाळ पुत्रा सोवे अंगवार मरे आशीर्वाद दिवा भगवान कुर्साचे कुरवेन निवाराक आमच्या देवा आमच्या आस्मानांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.